म्हज्या घराचें रेनोवेशन चल्लां. 20 वर्सां पयलीं तशे थोडेशे बदल केल्ले. ह्या फावटीक नळ्याक टाटा करून टाटाचे पत्रे घाले. टाटा कूल. तसो मनीसच कूल तो. माकड गांवांत घुसल्यात. नळे काबार करून उडयतात. ते बदलपाक मनीसय मेळनात आतां. हांवें 1-2 फावट प्रयत्न केलो नळे बदलपाचो, पूण एक नळो बदलून देंवतना 3 फोडले. हांव कसो बसो सकयल देंवलो आनी नळे घालपाच्या बाबतींत बापायच्या नदरेंतल्यान सामकोच देंवलो. 2च फावटीन म्हाका कळ्ळें, नॉट माय कप ऑफ टी. माकडांनी उच्छाद मांडला. बॉम आर्मां आतां तांचे खातीर खेळणी जाल्या. ते ओर्रात बसतात आनी मनशांचे माकड चाळे पळयतात. त्या माकडांक हांव दोश दिना. गांवांतले शेपडी नाशिल्ले माकड रानांनी घुसतकीर तांचोय उपाय ना जालो. आमी रानांनी टेक ऑफ केलें, ते गांवांनी लँड जाले. तर 50 वर्सां पयलींच्या घराचें रेनोवेशन. बापूय सांगपाक लागलो, पोन्नें घर दुरुस्त करचे परस नवीन बांदिल्लें बरें. पूण आमचें मत, पोन्नेंच रिपेर करया. जालें. कामाक सुरवात जाली. इजनेर कारवारचो, ताचे घरकान्न आर्किटेक्ट. बेस बरो प्लॅन काडून घेतलो आनी रेनोवेशनाचो श्री गणेशा केलो. सगळें पोन्नें मदेर देंवयलें. फाटीकण्याक बाग लागिल्ल्यो पाटयो, हेअरलायन फ्रॅक्चर, मेजर फ्रॅक्चर, डिस्लोकेट जाल्ल्यो कितल्योशोच कांबी. कितलींशींच वर्सां नातें सांबाळपाची जबाबदारी आपल्या भुजार घेवन कळमेवन गेल्ले कितलेशेच खिळे. 45 वर्सां आमच्या माथ्यार अपुर्बायेची सावली धरली. घडये आमच्या विश्वांत आमी इतले गुल्ल उरले की जीर्ण जर्जर जाल्लें हें विश्व आमच्या नदरेक दिसलेंच ना. जेन्ना नदर गेली तेन्ना तांकां संजीवनी दिवप शक्य नाशिल्लें. जुने ते सोने म्हणून मिठी मारून बसपाकय कांयच अर्थ नाशिल्लो. बदल ही काळाची गरज. तेन्ना विचार केलो आनी घरांत भितर बरेच बदल केले. घराभार पयस आशिल्लो संडास घरांत भितर हाडलो. अटॅच्ड. काळाचीच गरज. आवय बापायचें वय जालां तांचे खातीर आमी घेतिल्लो हो निर्णय. तांचे परस आमचेंच चड वय जालां ही वस्तुस्थिती. आसूं. टायल्स, पेंट ही जबाबदारी घरकान्नीन व्हडा उमेदीन स्विकारली. साडयेक ब्लावज मॅचिंग हें जाणा आशिल्लो, पूण टायल्स मॅचिंग साडयेक न्हय. हें मात म्हाका खबर नाशिल्लें. ताच्यो शेड्स हेंय म्हाका खबर नाशिल्लें. टायल्स आनी पेंटांची शेड कार्ड्स घेवन म्हजी घरकान्न दीस रात अभ्यासाक बसताली. नशीब घर 1 मजली. 4-5 मजल्यांचें जर घर आशिल्लें तर घरकान्नीची PhD पुराय जावपाची. आहा, कितें तो अभ्यास. कारवारच्या हार्डवेअर शॉपांतल्यान कांय कॅटलॉग घेवन निट्ट घरा. एक कॅटलॉग तर आजून तसोच गवेतांत पडिल्लो आसा. आनी आमच्या घराचें रूप बदल्लें. सगळ्यो वण्टी धवे फुल्ल जाल्यो. चकाचक. पूण उरलोच. इतलें चोख काम करूनय 1-2 कडेन ओबड धोबड वणट दिसतालीच. पयल्याच फावट घरांत लायट आयिल्ली तेन्नाचो एक पायप हट्टान वण्टीक चिकटून बशिल्लो. सरजी, पुराना बांधकाम है ना, वो पूरी तरह से मैच नहीं होगा. एक लेवल मांगता है तो पुरानी दीवार तोड़वानी पड़ेगी. ये पाइप नहीं निकलेगा. अब कुछ नहीं हो सकता. पेंटराचे एक्सपर्ट कमेंट्स. मनात चुरचुरे. इतलें सगळें करून खंय तरी कितें तरी उरलेंच. ती ओभड धोबड वणट आनी तो चाळून दाखोवपी पायप. हांव बेजारलो. राग आयलो म्हाका. तडक आयलो आनी भायले बलकांवार बसलो. म्हजो 87 वर्सांचो बापूय कुळागरांत काम करतालो. आराम आनी दोतोर हे शब्द ताच्या डिक्शनरींत नात. 50 वर्सां पयलीं हें घर ताणेंच बांदिल्लें. वण्टी चिऱ्याच्यो, जमीन शेणा मातयेची. कालांतरान मागीर काव. मदेरामेत केल्लो यशवंत मेस्तान. लोखणी खिडक्यो दयान. सोबीत नळ्याचें घर.
आवय बापायचें सपनो कागर, तांच्या कश्टाचें फळ. भरपूर कश्ट केले दोगांनी. फात्या पारार कल्ली घेवन कुळागरांत उदक शिंपप, गोरवां, गोठो, आळेसावळ, काजू, शेत, रात दीस घोळ्ळ्यांत दोगी जाण. हे सगळें करतना बाय आनी बाप जावन मनशांय जोडलीं, सांबाळ्ळीं. घर बांदलें तेन्ना सुरवातेक वण्टीक शिमीट नाशिल्लें, तें मागीर काडलें. ताचे पयलीं लायट फिटींग सुर्यान केल्लें. मागीर ताचे वयल्यान शिमीट. ते काळ्या रंगाचे पायप अर्दा वयर शिमिटाक लिपले. अरे, तो चाळोवन दाखोवपी पायप तेन्नाचोच. हांव उठून परत भितर गेलो. परत ती ओबड दोबड वणत आनी तो पायप. पूण आतां राग आयलो ना. हासत म्हटलें, राव बाब थंयच, राव. तुजें उरप गरजेचें. खंयच्यान सुरवात जाल्ली हाची जाणीव तूं करीत रावतलो. आवय बापायच्या कश्टांची याद दीत रावतलो. रंगरांगोटी तुवें केल्या आसत, पूण गुन्यांद मात्र तांणी घाल्या हें सांगत रावतलो. राव तूं हांगाच. आतां तो पायप म्हाका चाळोवपाचोय बंद जाल्लो.